मदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. नमस्कार. गांव आनी हांव. दर एकटो गायता नामना आपल्या गांवची, दर एकटो बाळगिता अभिमान आपल्या गांवचो. तेच खातीर आमी घेवन येतात गांवांतल्यो गजाली गांवकारांकडल्यान. गांव आनी हांव. शार म्हणून नामना जोडिल्लो गांव पणजी. आयज पणजेचीच वळख करून घेवया. वळख करून दितात इतिहास तज्ञ प्रोफेसर प्रजल साखरदांडे. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. हांव प्रजल साखरदांडे, पणजेच्या देंपे कॉलेज ऑफ आर्ट्स अँड सायन्स मिरामार हांगा असोसिएट प्रोफेसर आसा आनी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री आसा. आनी हांव पणजेन रावतां. इतिहासाचेर हांवें 6 पुस्तकां बरयल्यात आनी इतिहासाचें आनी दायज वाचोवपा खातीर हांव आवडटां. आनी आज हांव तुमचे फुडें दवरतां पणजे शाराचो इतिहास आनी दायज. पणजे, पणजी, पँजीम, पांयजी, नवा गोवा, पहाजणी खणी, पहाजणी हळ्ळी अशीं साबार नांवां आशिल्लो गांव. गांव म्हणचे परस शहर, आमचें शार पणजे शार, जें मांडवी न्हंयच्या देगेर वसलां, जें गोंयच्या वेस्टर्न सायड ऑफ गोवा आमकां दिश्टी पडटा. आनी तिसवाडी महाल म्हणजे ताका पोर्तुगीजांनी इल्लेश आयलंड म्हणलें, ताजे सारकें ओवरलुकींग द मांडवी रिवर आनी मागीर फुडें अरेबियन सी अशा प्रायम लोकेशनाचेर, स्ट्रॅटेजीक लोकेशनाचेर वसलां. जिओलॉजिकली जर आमी विचार केलो तर फक्त आल्तीनच पयलीं आशिल्लें आनी आल्तिनाच्या सकल फक्त मांडवीची नदी आनी तेवटेन फुडें अरबी सागर आशिल्लो. आनी हें आल्तिनाच्या वयल्यान, टेकडे वयल्यान हळू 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 शहर विस्तारीत जालें आनी स्थापीत जालें. एटिमॉलॉजी म्हणजे नांवाची व्युत्पत्ती. पणजेचें पयल्या आमकां नांव जें मेळटा तें कदंब काळान, म्हणजे 10th सेंच्युरी टू 14th सेंच्युरी हो कदंबांचो काळ. कदंब हे कर्नाटकांतल्यान येवन गोंयचेर राज्य करताले आनी तांची जी शिलालेख आसात किंवा तांब्यापटे आसात, म्हणजे स्टोन इन्स्क्रिप्शन्स किंवा कॉपर प्लेट इन्स्क्रिप्शन, तातूंत आमकां पणजेची रेफरन्सीस मेळटा. ही पणजेची अर्लियस्ट रेफरन्सीस. ताजे पयलीं पणजे हें फक्त एक नुस्तेकारांचो एक ल्हानशी वसाहत आशिल्ली, फिशरमॅन्स कोव. सो कदंब काळान आमकां षष्टदेव, कदंब किंग षष्टदेव II हाजे 11व्या शेंकड्यांतलो जो शिलालेख आसा, जे तांब्यापटो आसा, तातूंत पणजेचो एडमिनिस्ट्रेटर कलप्पा केलिमा हें नांव मेळटा. तो कदंब राजा षष्टदेव द्वितीय हाज्या अंडर काम करतालो. ही वॉज लुकींग आफ्टर पणजे. आनी तेन्ना आमकां पणजेक पहाजणी हळ्ळी, हळ्ळी हळ्ळी हो कन्नड वर्ड म्हणजे विलेज, अशें प्रत्येक गांवाक सफिक्स केल्लें. देखीक बोम हळ्ळी, बांबोली. सो पणजण हळ्ळी, पणजण खणी, पहाजणी खणी अशीं नांवां आमकां कदंबाच्या इन्स्क्रिप्शन म्हणजे शिलालेखांनी किंवा कॉपर प्लेटांनी पळोवपाक मेळटा. कदंब राजा जयकेशी I म्हणजे एक ताजे शिलालेख आसा 1054 ह्या वर्सांतलो. तो शिलालेखान पहाजणी हळ्ळी हो गांव अन्नय्या म्हणजे ताजो जयकेशी फर्स्टाचो धर्ममंत्री जो आशिल्लो तो पणजेची देखभाल करतालो. तो पणजेचो एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्लो, रिलिजियस मिनिस्टर तसो आशिल्लो. आनी त्या काळार, कदंबाच्या काळार हांगा जायतीं देवळां आशिल्लीं. रवळनाथाचें देवूळ आनी अशीं जायतीं देवळां आशिल्लीं. मागीर आमकां पळोवपाक मेळटा की पणजे म्हणजे हो एक ताळगांवचो वॉर्ड कसो, वाडो कसो आशिल्लो. आनी ताळगांवां एक केव पळोवपाक मेळटा आमकां, जंय महालक्ष्मी दवरिल्ली. जेन्ना हावीक ब्राह्मिणांनी जेन्ना महालक्ष्मी कारवारच्यान गोंयांत हाडली, ती ताळगांवच्या केवीन दवरिल्ली. आनी मागीर ती पणजे शिफ्ट जाली आनी पणजेची प्रिजायडींग डेटी महालक्ष्मी, ऑलमोस्ट ग्रामदेवी अशी आमी तिका मानपाक लागले. मागीर आमकां आदिलशाच्या काळान पणजेची पालास दिश्टी पडटा. आतां मांडवीच्या देगेर युसूफ आदिल खान, जो जाणें टायटल घेतलो आदिल शाह म्हणून, शाह म्हणजे किंग, तो हांगा गोंयचेर 1498च्यान रूल करतालो.
सो जेन्ना ताजो शेक गोंयाचेर आशिल्लो तो बिजापूरच्यान राज्य करतालो, ताणें पणजे दर्यादेगेर म्हणजे मांडवीच्या देगेर एक पालास बांदली, जाका पोर्तुगीजांनी पालासियो दे इदालकांव अशें नांव दिलें. अदिल खान तांकां म्हणपाक जायनाशिल्लें म्हणून तांणी इदालकांव हें नांव दिलें. ती पालास अजून पर्यंत आसा आनी ती आदिलशाच्या काळांत बांदिल्ली, म्हणजे 1500 ह्या वर्सा ती बांदिल्ली आनी ताका एक अंडरग्रावंड टनल आसा. तातूंतल्यान वचून जनाना खानान आमकां वचपाक मेळटा. जनाना खाना म्हणजे जे आतांचें डायरेक्टरेट ऑफ अकाउंट्स, आदिल शाच्या टायमार थंय बायलांचो क्वार्टर्स आशिल्लो, म्हणजे आदिल शाच्यो ज्यो बायलो आशिल्ल्यो ती थंय रावताली. पणजेची उदरगत जी आमकां पळोवपाक मेळटा ती आदिल शाच्या टायमार आनी मागीर पोर्तुगीजाच्या टायमार. 1510 ह्या वर्सा पोर्तुगीजांनी गोंय जिखलें, आदिल शा कडल्यान गोंय घेतलें. सो 1 मार्च 1510 टू 19 डिसेंबर 1961 पणजे पोर्तुगीजांचे शेकातळा आयले. पोर्तुगीज गव्हर्नर पणजे रावपाक आयलो 1 डिसेंबर 1759. पूण ताज्या पयलीं 1632 फूल वाठार जो न्हंयन वेठिल्लो आशिल्लो, म्हणजे वेडो न्हंय, मांडवी न्हंय ताका सरावंड करताली, तो वाठार सगळे कडेन दलदल उदक अशें आशिल्लें तें, आनी थोड्योश्यो नुस्तेकारांच्यो झोपड्यो, आनी ही एक पालास, हो एक मॉन्युमेंट आशिल्लो, आनी कांय देवळां आशिल्लीं जी कदंबा टायमा वयलीं. एक सांतिनेज देवूळ आशिल्लें कदंब काळांतलें, आनी आतां जी पणजे चर्च आसा थंय एक आशिल्लें देवूळ, रवळनाथाचें देवूळ अशें म्हणटात. महालक्ष्मी ताळगांव आशिल्ली. आनी 1541 ह्या वर्सा पोर्तुगीज म्हणजे डॉमिनिकन जे मिशनरीज आशिल्ले तांणी पणजेन एक इगर्ज बांदली, जी आतां फेमस चर्च ऑफ इमॅक्युलेट कन्सेप्शन. ताजी सुरवात जाली 1541 ह्या वर्सा तांणी बांदपाक सुरवात केली. ते एक हिल आशिल्लें आदिलशाच्या काळार आनी थंय एक लायट हावस आशिल्लो, थंय तांणी बांदली ती चर्च. आनी मागीर 1619 ती चर्च फुडें डेव्हलप केली आनी 1870 जी आज आतां स्टेरकेज आमकां त्या चर्चीची पळोवपाक मेळटा ती 1870 बांदली. 1779 वर्सा पणजे एक मस्जिद बांदली, जी पयली मस्जिद पणजेची, जाका जामा मस्जिद म्हणटात. ती सुलेमान शेठ आनी अबू शेठ हे पणजेचे 2 बिझनसमॅन तांणी ती बांदली. एका वटेन चर्च आनी लागींच मस्जिद आनी सांतिनेज एक देवूळ आशिल्लें. 1832 ह्या वर्सा पणजे एक कोर्तेल बांदलें, ताका पुलीस कोर्तेल म्हणटात. मागीर 1842 अख्खे एशियांतलें दुसरें मेडिकल कॉलेज इश्कॉला मेडिका सेरुजिका दे नोवा गोवा म्हणजे पेंजीम, न्यू पेंजीम, जें बांदलें. ताचें इनॉग्रेशन 5 नोव्हेंबर 1842 वर्सा जालें. पणजेन एक मेडिकल कॉलेज आयलें, द फर्स्ट कॉलेज ऑफ गोवा, मेडिकल स्कूल ऑफ गोवा. सो तें जालें. मिनर्वा ब्रिज, जो आतां आयनॉक्साच्या भायर एक तुमकां ब्रिज पळोवपाक मेळटा, जो ताजेर इन्स्क्रिप्शन जें आसा तें म्हणटा की 1829 मिनर्वा ब्रिज बांदलो, जो जस्ट आयनॉक्साच्या गेटीच्या भायर आसा. आनी ताजे फुडें पोंत दे पोर्तुगाल हो सांतिनेज पळोवपाक मेळटा, तोय 1829 बांदला. मागीर तांणी लार्गो दे 7 जनेलांस म्हणजे स्क्वेअर ऑफ 7 विंडोज, जाका आझाद मैदान म्हणटात, ताका पयलीं लार्गो दे 7 जनेलांस म्हणटाले. कित्या खातीर, जर ताज्या फुडें जी एक घर आसा त्या घराक 7 जनेलां आसा म्हणून ह्या स्क्वेअराक लार्गो दे 7 जनेलां. कॉर्नराक जर तुमी पळयलें एक घर आसा 7 विंडोजांचें, आनी ताजे फुडें पोलीस कोर्तेल. मागीर ताका 1955 वर्साच्यान आझाद मैदान अशें म्हणपाक लागले. जे फ्रिडम फायटर आशिल्ले ताका आझाद मैदान म्हणपाक लागले. ह्या रिजना खातीर आज पर्यंत ताका आझाद मैदान म्हणटा, की थंय 25 नोव्हेंबर 1954 ह्या दिसा पोर्तुगीज जेन्ना आपली विजय दिवस सेलेब्रेट करताले 25 नोव्हेंबर, म्हणजे त्या दिसा पोर्तुगीजांनी गोंय जिखिल्लें, तो 1510 जिखिल्लें, आनी ते ह्या लार्गो दे 7 जनेलाचेर सेलेब्रेट करताले. गव्हर्नराक सॅल्यूट मेळटालो, पोर्तुगीज गव्हर्नराक. तेन्नाच महाराष्ट्राच्यान सिंधुताई देशपांडे म्हणून एक बायल मनीस आयली, ती सत्याग्रही आशिल्ली, आनी तिचे बरोबर म्हापशेचो लक्ष्मण गोवेकर, ह्या दोगांयनी थंय सत्याग्रह केलो. जेन्ना पोर्तुगीज गव्हर्नर सॅल्यूट करपाचो आशिल्लो तेन्ना सिंधुताई देशपांडे आनी लक्ष्मण गोवेकर फुडें आयले आनी तांणी आपल्या बॅगान आशिल्लो तो झेंडो, भारताचो तिरंगो होइस्ट केलो आनी थंय तांणी जय हिंद म्हणलें आनी तांकां थंय अरेस्ट केली आनी फुडें पुलीस स्टेशनार थंय घाली. तेन्नाच्यान ताका आझाद मैदान आझाद मैदान अशें म्हणपाक लागलें आनी आज पर्यंत ताका आमी आझाद मैदान म्हणटा. आयज आमी वळख करून घेतात पणजी शाराची. वळख करून दितात इतिहास तज्ञ प्रजल साखरदांडे.
पणजेन प्रिंटींग प्रेसूय आशिल्लो. ऑफकोर्स पयलीं ओल्ड गोवा आयिल्लो आनी मागीर जो गव्हर्मेंट प्रिंटींग प्रेस आसा तो पणजेन आसा. अशें डेव्हलपमेंट पणजेचें आमकां दिश्टी पडटा. आतां 1818 ह्या वर्सा पणजेचें महालक्ष्मी देवळाची स्थापना जाली. म्हणटकीर आतां कितें जालें, ताळगांवच्या केव्हांतल्यान तें घाणेकार फॅमिली आसा तागेर ती महालक्ष्मी दवरली आनी थंय अजून पर्यंत सोमाराची कूड म्हणटात, म्हणजे सोमाराक ती महालक्ष्मी थंय हाडिल्ली. थंयच्यान मागीर ती मामाय कामतीगेर गेली आनी मामाय कामती मागीर सगळ्यांनी मेळून ती पणजे 2 जुलय 1819 ह्या वर्सा महालक्ष्मीची स्थापना महालक्ष्मी देवळान केली. म्हणजे हें पयलें देवूळ जें पोर्तुगीज काळान बांदिल्लें. देवळां पोर्तुगीज येवपा पयलीं सगळीं गोंयांत देवळांच आशिल्लीं आनी थोड्यो मशिदी आशिल्ल्यो. पूण पोर्तुगीज काळान जें पयलें देवूळ बांदलें तें म्हणटा तें महालक्ष्मीचें देवूळ पणजेचें, जी आराध्य दैवत पणजेचें. फॉन्तायनेश म्हणून जो वॉर्ड आसा ताका क्वेंट क्वॉर्टर ऑफ पेंजीम म्हणटात किंवा लॅटीन क्वॉर्टर ऑफ पणजी म्हणटात. थंय 1810 ऑनवर्ड्स आंतोनियो मोस्मिकार ह्या मनशान थंय जागो घेतलो आनी थंय घरां बांदपाक सुरवात जाली. सो 1810 to 1839 पर्यंत फॉन्तायनेसो तुमकां डेव्हलपमेंट पळोवपाक मेळटा. 1855 ह्या वर्सा आतां जर मळ्यान तुमी गेले थंय एक तुमकां झर दिश्टी पडटा, मळ्यांतली झर. ती झर बिलो अंडरग्रावंड टनलांतल्यान वचून बोगदेवाक आमकां पळोवपाक मेळटा. बोगदेवाक एक स्प्रिंग आसा थंय ती कनेक्ट जाल्ली आसा आनी ही झर बांदिल्ली झर पयलींच्यान आशिल्ली पूण तें टनल जें बांदिल्लें टू सप्लाय पोर्टेबल वॉटर टू द रेजिडेंट्स ऑफ पणजी 1855. सो तें टनल कनेक्ट करता जें महालक्ष्मी देवळाचे बोगदेवाक म्हणून जो वाठार आसा, बोगदेवाक म्हणजे माउथ ऑफ द काव, थंय तें बांदिल्लें. 1854 वर्सा ताची सुरवात जाल्ली. जुझे जोकिम जानेवारी लापा विस्कॉन विला नोवा दे ओरे हो पोर्तुगीज गव्हर्नर ताणें तें बांदिल्लें टनल. सो तें बोगदेवाक कनेक्ट जाता. हे सगळे डेव्हलपमेंट्स टू सप्लाय पोर्टेबल वॉटर टू द सिटी रेजिडेंट्स ऑफ पणजी हे सगळे चलताले. आतां आमी जर पणजेचे वाठार डिस्कस करपाक लागले. मिरामार म्हणल्यार कितें? व्यू ऑफ द सी. मार म्हणजे सी, मिरा म्हणजे व्यू. हो पोर्तुगीज शब्द. पयलीं ताका कितें म्हणटाले, पोर्तुगीज येवपा पयलीं ताका पिड्डूक म्हणटाले. 9 मार्च 1943 ह्या वर्सा थंय एक हॉटेल बांदलें जें फर्स्ट हॉटेल ऑफ गोवा. ताका म्हणटाले कासिनो देल मिरामार, म्हणजे लुसियानो रॉन्कॉन ह्या मनशान तें हॉटेल घाल्लें मिरामार, म्हणजे गास्पार दिएस बिचार, आनी त्या हॉटेलाचें नांव ताणें दवरलें मिरामार बिकॉज इट वॉज कमांडिंग द व्यू ऑफ द सी म्हूण ताका मिरामार. आनी तेन्ना मागीर सगळे लोक ताका मिरामार त्या वाठाराकूच नांव पडलें मिरामार. आतां कांपाल हो जो वाठार आसा तो 1827 to 1835 ह्या वर्सा पोर्तुगीज गव्हर्नर कांपो दे मानुएल पुर्तुगाल ए कास्त्रो हाणें ती डेव्हलप केली. एरिया सगळी फूल डेव्हलप केली आनी ताका नांव पडलें कांपाल. म्हणजे कितें? कांपो म्हणजे मेडो, ग्रीन एरिया. सो तें जॉयन करून आतां आमी म्हणटात ताका कांपाल. आल्तिनो म्हणजे आल्त, हाय अप ऑन द हिल. दोना हें नांव कशें पडलें? तर एक पोर्तुगीज अस्तुरी आशिल्ली, तिचें नांव आशिल्लें दोना पावला अमाराल दे मिनेझस आंतोनियो सोतोमायोर. तिका थंय त्या काबो चॅपलान बेरी केल्या, तिजेर नांव दोना पावला अशें पडलें. म्हणजे अशें नांवां पोर्तुगीजांची जी चिंचोळें पडलें. चिंचोळें म्हणजे चिंचेचें झाड आशिल्लें थंय. आतां जें दत्त मंदीर आसा. मागीर भाटां आशिल्लीं. फॉन्तायनेश म्हणजे फावंटन, म्हणजे जो मळ्यान झर आसा ताका फॉन्त फिनिश हें पोर्तुगीजांनी नांव दिल्लें, ताजे वयल्यान ताका फॉन्तायनेश हें नांव पडलें. 22 मार्च 1843 हो दीस पणजेच्या इतिहासांतलो एक व्हड असो दीस, कारण त्या दिसा ऑफिशियली द क्वीन ऑफ पोर्चुगल दोना मारिया सेकंड आनी हिणें डिक्लेअर केलें ऑफिशियली की henceforth पायंजी सिदार्थ दे गोवा विल बी ऑफिशियली द कॅपिटल ऑफ गोवा. सो तेन्नाच्यान पणजे कॅपिटल म्हणून डिक्लेअर जालें. आनी पणजे मागीर एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स उबारलीं गेलीं. खूब प्रोग्रेस हायस्कूल 1944, 1936 पिपल्स, 1947 डॉन बॉस्को, लायसियम, मुस्टिफंड, हेडगेवार इन्स्टिट्यूट ऑफ इन्स्ट्रक्शन म्हणजे महात्म्याले स्कूल, मॅरी इमॅक्युलेट कन्सेप्शन स्कूल, कन्या शाळा, अंजुमन नूरुल इस्लाम स्कूल, मासानो दे आमोरी, रेड रोजरी, ग्रीन रोजरी, शारदा मंदिर, नर्सिंग स्कूलय सुरू जाल्लें हांगा. मागीर स्कूल ऑफ ड्रामा जें पयलीं आशिल्लें, मागीर तें ड्रामा कॉलेज जालें. निर्मला इन्स्टिट्यूशन जे B.Ed शिकयतात 1963. मागीर आर्ट कॉलेज, आर्किटेक्चर कॉलेज, देंपो कॉमर्स एंड इकॉनॉमिक्स कॉलेज, म्युझिक कॉलेज, ड्रामा कॉलेज. सो अशी कितलींशींच एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन. आनीक गजाल सांगपा सारकी म्हणटा ती पॉलिटेक्निकूय आसा हांगा, आनी इंजिनियरींग कॉलेज
हें पयलीं जेन्ना स्थापन जालें तें पयलीं इनागुरेट जाल्लें हांगाच पणजेनूच. मागीर तें 1967 फर्मागुडीर व्हेलें, जे GEC गोवा कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग, फार्मासी कॉलेज जें इश्कॉला मेडिकाक लागूनच आशिल्लें. सो पणजे हें एक एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटाचें हबूय म्हणल्यार अतिताय जावचें ना. गांव आनी गांव, गांव आनी हांव. पणजेचें एक व्हेरी इम्पॉर्टंट कल्चरल इन्स्टिट्यूशन कशें हांव म्हणपाक शकता ताका, दॅट इज एमिसोरा दे गोवा. गोवा लिबरेट जावचे पयलींच्यान आशिल्लो हो रेडिओ एमिसोरा दे गोवा, ताका पयलीं म्हणटाले, आतां आमी ऑल इंडिया रेडिओ म्हणटात आफ्टर लिबरेशन. दूरदर्शन, गोवा दूरदर्शनाची स्थापना जाली हांगा 1990 आल्तिनारूच, हांगा रेडिओच्याच लागीं. मागीर एक इम्पॉर्टंट अस्पेक्ट ऑफ पणजे म्हणल्यार खूब जाण म्हाका विचारतात पणजेचो पयलो MLA कोण. पणजेचो पयलो MLA जॅक सिकेर, दोतोर जॅक सिकेर, जो फर्स्ट लिडर ऑफ ऑपोजिशन आशिल्लो आफ्टर लिबरेशन आनी युनायटेड गोवन्स पार्टीचो लिडर आशिल्लो. हांगा पणजेन मांड संस्कृती आशिल्ली काय ना हाजेरूय केन्ना कोण विचारतात तेन्ना सटीचें देवूळ जें भाटल्यान आसा थंय अजून पर्यंत धालांचे मांड भरतात, म्हणजे हांगा मांड संस्कृती आशिल्ली. चिंचोळ्या जें दत्त मंदीर आसा तें 1978 वर्सा बांदलें. मागीर पणजेन कितलेशेच स्टॅच्यू आसा, तातूंत प्रॉमिनंट असो स्टॅच्यू हांव म्हणन तो आबे फारियाचो, जो फर्स्ट वर्ल्ड हिप्नॉटिस्ट वॉज अ गोवन, आनी ताजो प्रॉमिनंटली स्टॅच्यू आसा सचिवालया कडेन, आदिलशाचे पॅलेसी कडेन, आबे फारियाचो स्टॅच्यू. पणजेन ब्रिज जो बांदलो आफ्टर लिबरेशन तो म्हणटा तो नेहरू ब्रिज, मांडवी ब्रिज म्हणून फेमस आसा 1970 वर्सा. गार्डन्स, कितलींशींच गार्डनां बांदलीं पणजेन पोर्तुगीजांनी. गार्सिया दे ऑर्ता गार्डन, मागीर कांपाल चिल्ड्रन्स पार्काचे समोर जें गार्डन आसा तें गार्डन, जाका FL गोम्स गार्डन म्हणटा, अशीं खूब गार्डनांय बांदलीं पोर्तुगीजाच्या टायमार. आनी 1952 1 डिसेंबर पणजेन एक हॉटेल बांदलें, हॉटेल मांडवी. पणजे टॉका पिलर आसा ऑफ 1859. रस्तो बांदलो कनेक्टींग पेंजीम विथ दोनापावला, आनी तो टॉंका पिलर बांदलो. आफ्टर लिबरेशन अगेन देर इज अ डेव्हलपमेंट ऑफ पणजी, आनी जें आदिलशाची पॅलेस आशिल्ली, जी सेक्रेटरीएट, ताका ओल्ड सेक्रेटरीएट म्हणटात आमी आतां, थंय फर्स्ट लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली इनागुरेट जाली ऑन 9th January 1964. आनी तेन्नाचे गोंयचे फर्स्ट चीफ मिनिस्टर दयानंद बांदोडकर, जाका आमी भाऊसाहेब बांदोडकर म्हणटा, आनी ताजो एंटायर गव्हर्मेंट जर पळयलो तो थंयच्यानूच फंक्शन जातालो. दयानंद बांदोडकर हे आल्तिनार रावताले आपल्या स्वताच्या बंगल्यान, आनी आर्च बिशप्साची पॅलेस पोर्चुगीजाच्या टायमार थंय 1898 थंय बांदिल्ली आल्तिनार. पणजेची फर्स्ट म्युनिसिपल इलेक्शन जाली म्हणजे आफ्टर लिबरेशन, ती 1970 जाली. आनी 1970 कला अकादमीची स्थापना केली दयानंद बांदोडकरान. आनी 1970 पणजेची पयली इलेक्शनूय जाली. पणजेची पयली बायल मनीस मेयर जी आशिल्ली ती कारोलिना पो करंजाळेची. टील 2005 पणजेचे सेक्रेटरीएट जें आदिलशाज पॅलेस आसा, दॅट वॉज द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली. मागीर 2005 ती पर्वरी शिफ्ट जाली. आतां पणजेचे जे लोक आसात ते कोण, असो ओरिजिनल पणजेकार तशें पळोवपाक गेल्यार कोण ना. सो पूण जायतीं घरां आसा पणजेन, जी शंकवाळकार जर तूं मामाय कामत धर, घाणेकार धर, अशीं जायतीं घरां आसात जी पणजे पयलींच्यान रावून आयल्या. मामाय कामतीचें घर हे हेरिटेज हावस पयलींच्यान पणजे आसा. द ओल्डस्ट रिकॉर्ड तांच्या घरान आसा तो 1696, आनी थंय अनंत चतुर्थीची जाता. ते एक मोठो उत्सव पणजेकारांचो म्हणटा तो अनंत चतुर्थी त्या घरान जाता. मागीर पणजेचें 8 डिसेंबराचें फेस्त जें फेमस इमॅक्युलेट कॉन्सेप्शनाचें फेस्त. मागीर पणजेचें पुरसांव, मागीर पणजेचो कार्निवाल, पणजेची मारुती जात्रा. मारुतीचें मंदीर 1934 25 जानेवारीक बांदिल्लें नानू पेडणेकारान, आनी तें फर्स्ट जात्रा मारुतीची जाली 1944 वर्सा. सो मारुतीची जात्रा हाका मळ्यांतली जात्रा म्हणून फेमस आसा. सो पणजेन अशे जायते उत्सव जाता. महालक्ष्मीची रथसप्तम जाता, महालक्ष्मी देवळान नाटकां जातात. सो पणजे म्हणजे एक वायब्रंट कलरफूल टावन, आनी जो पणजेकार आसा तो पणजे शिवाय रावपाकूच शकना. सो पणजेकाराचे जे हिस्टॉरिकल मॉन्युमेंट, जी फेस्टिवल जावं, फिस्ट जावं, पणजेचे जे कलर्स आसात, पणजे एक कलर स्कीम आसा. जे पब्लीक बिल्डिंग्स आसा ताका येलो कलर आसा. फोंतायनीस तुमकां मरून, इंडिगो, ग्रीन, ऑलिव्ह ग्रीन कलर पळोवपाक मेळटा. मागीर कस्टम्स हावस ताका ब्लू कलर पळोवपाक मेळटा. म्हणजे अशें कलर स्कीम आसा पणजेन. पणजेन तुका ब्युटिफूल हेरिटेज आर्किटेक्चर आसा. पणजे इनफॅक्ट मांडवीचे देगेर आशिल्ल्या कारणान ती चडूच सुंदर दिसता. मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आशिल्ल्यान अटल सेतू बांदलो, जो आतां आमी प्रायड म्हणटात, पणजेची प्रायड. जसो पाटो ब्रिज तसो अटल सेतू. सो पणजेन कितें ना, पणजेन सगळें आसा. कला अकादमी आसा, जी नवी वास्तू बांदली ती 1983.
ताजे पयलीं 1970 ती हांगा आशिल्ली, जे EDC हावस आसा थंय. पणजेन EDC हावस आसा, पणजेन जुंता हावस आसा, पणजेन सगळीं गव्हर्मेंट ऑफिस आसा, पणजेन हॉस्पिटल, पणजेन प्रायवेट हॉस्पिटल्स आसा. मागीर 1937 वर्सा नॅशनल थिएटर बांदिल्लें. 1978 वर्सा सम्राट आनी अशोक ही थिएटरां बांदिल्लीं. मागीर 2004 आयनॉक्स जो कॉम्प्लेक्स तो बांदलो. पर्रीकरान तो इफी हाडलो पणजेन. सो पणजेन आमचो इफी जाता, पणजेन आमचें सगळें जाता, पणजेन आमचें सगळें कितें आसा. पणजेकार म्हणून म्हाका अभिमान आसा आनी पणजेक सलाम. देव बरें करूं. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. शार म्हणून नामनेक पाविल्लो गांव पणजी. आयज आमी वळख करून घेतली पणजे शाराची. वळख करून दिताले इतिहास तज्ञ प्रोफेसर प्रजल साखरदांडे. गांव आनी हांव. संकल्पना उषा योगराज नायक. निर्मिती पालो डॉ. साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी दामोदर आठलेकर आणि संजय पुनाळेकर. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती. गांवामदी खास नाव, गांव रे म्हजो गांव. सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव.